बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चाची 18 तारीख, प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो सोमार. आज आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 9 वळी 4 ते 10 पर्यंत. सर्वेस्परा, तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळटा तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. आमी पातक केलें, आमी वायट केलें, आमी खोटेपणान चल्ल्याव आनी तुजेर उपराटल्या. तुज्या आज्ञा आनी नियमांतावन आमी पयस सरल्या. तुज्या नांवान आमच्या रायां, फुडाऱ्यां, पुर्वजां आनी देशाच्या सगळ्या लोकां कडेन उलयले. त्या तुज्या सेवका प्रावादींचें उतर आमी आयकूंक ना. सर्वेस्परा, तूं करताय तें सारकें, पूण आमची तोंडां आज पर्यंत लजेन बुडल्यांत. जुदाचो लोक, जेरुसलेमाची नागरिकां, सगळी इस्रायल परजा तुका विश्वासघात केल्ले खातीर तुवें शिंपडायली. त्या देशांनी आसलेलीं सगळीं लागशिल्लीं तशें पयशिल्लीं आमी सगळीं लज भोगता. वय सर्वेस्परा, आमची, आमच्या रायांची, आमच्या फुडाऱ्यांची आनी आमच्या पुर्वजांची तोंडां लजेन बुडल्यांत, कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केले. पूण सर्वेस्परा, आमचो देव तूं. सर्वेस्पर, आमचो देव काकुळट करता आनी बोगसाणें दिता. वय, आमी ताचेर उपराटल्या. सर्वेस्परा, आमच्या देवाचें उतर आमी आयकूंक ना. आपल्या सेवकां प्रावाद्या उदेशी ताणें दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भाऊनो आनी भयणीनो, एका उतरान सांगचें तर हो दानियेल असो कुमसार. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार पातकांचें बोगसाणें मागून दानियेलान करचें मागणें. आता ताच्या मागण्यांत ताणें वापरलेले थोडे शब्द पळया. सर्वेस्परा, तूं वर्तो. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांचे कडेन तुजो करार सांबाळताय. तुजी दया दाखयताय, बोगसाणें दिताय,
काकुळत करताय. पळय हांवें म्हळें हो दानियेल असो कुमसार वा बोगसणे मागून केल्लें एक मागणें. बोगसणे मागतना असले पुरा शब्द उपयोग करूंक जाता की तूं व्हरतो, तूं मोग करताय, तूं आज्ञा पाळताय, तूं करार सांबाळताय, तूं बक्षिताय. हे विशेष दिसना गे. सॉरी म्हणच्या पयलें असले पुरा पॉझिटिव्ह शब्द वापरच्यो. पूण दानियेल असलें एक धैर्य घेता की आपणाचे आनी आपणाच्या लोकाचे पातकांचे बोगसणे मागच्या पयलें देवाचो मोग तो वाखणटा. आज दानियेल न्हय मात्र ताची पातकां बगार आख्ख्या इस्रायल पोरजेची पातकां वळखून घेता. आतां सवाल, देव पातकां बक्षिता तो काकुळतो दाखयता म्हणून दानियेलाक कसली गॅरंटी? गॅरंटी दुसरी कांय ना. सॉरी, ताणें हो देवाचो मोग, ही देवाची काकुळतो हाच्या पयलें अनुभव केल्या. आनी आपणे दानियेलाचो कितलो मोग करता म्हूण देवान दानियेलाक दाखोवन दिला. ताका सिंहाच्या दोलींत उडयल्ल्या वेळार देवान ताका राखलो आनी उज्यांत उडयल्ल्या वेळार थंयसरी देवान ताचेर काकुळत दाखयली. आनी देव दानियेलाक प्रामाणीक रावलो. त्या देखून आपणाच्या लोकांची पातकां वळखून घेवच्यांत ताका कांय फिकीर ना वा तो कांय भियेना वा ताका लज दिसना आनी तो कांय लिपोवनी दवरिना. वय आपणे सूख केल्या, आपणे देवाच्या काकुळतीक योग्य न्हय तरी देवा लागीं सॉरी म्हणच्याक तो कांय भियेना. आनी देवाच्या हाजीरपणांत तो आपणाकच उगडापो करून देवा कडेन सॉरी मागलें जाल्यार आपूण खंडीत नितळ जावन येतलो, जैत येवन जातलो म्हणच्या भरवश्यान तो आपणाचें सूख वळखून घेता. तर भाव आनी भयणी, हे वाचप आज म्हाका आनी तुका कितें सांगता? हांव देवाक कशें पळयतां? देव रागिश्ट देव. हांवें सूख केल्या देखून तो म्हजे रागार जाला. तो एक मिलिटरी कमांडर, बारी डिमांडींग देव अशें आमी ताका पळयता जाल्यार एकच आमी ताचे कडेन येवंक सुकोवन घेतले हांव. नंतर आमकां गिल्ट फिलींग आसतलें. गिल्ट फिलींग म्हळ्यार वय हांवें तशें केलां, वय हांवें अशें केलां म्हणून त्या एका बोगनानच आमी देवा लागीं येवचें ना. लज बरी मोगाळ भोवन न्ही बडिनो, पूण ती लज देवा लागीं येवंक अडकळ जाता जाल्यार ती बरी न्ही. आज दानियेलाचें मागणें
आमकां सांगता की असल्या एका कात्रींत शिरका नाका. कित्या म्हळ्यार आमचो देव वर्तो देव, आमचो देव उदार देव, आमचो देव पत्क्याच्या मरणांत संतोष पावचो न्हय, बगार ताचे लागीं सॉरी मागून गेल्ल्या वेळार बोगसून आपणाचो पूतू आपणाचें दूख करचो देव. बोगसाणें, काकुळतो, दया, धराळ मापान वचचो देव. ते देखून आमी मागण्याक बसता आसतना, कुमसाराक वेता आसतना वा सुखीचें बोगसाणें मागतना दानियेलाक आमचें आदर्श जावन घेवंक जाय. आनी दानियेलाचें हें मागणें आमकां प्रेरण जावंक जाय. कशें दानियेल आपणाच्या जिवितांत देवाची काकुळत वर्णिता, तशें आमी देवान दाखयल्ल्या बरेपणाचो उगडास काडूंक जाय. कशें देवान म्हाका राखलां, कशें देवान म्हाका सांबाळलां, कशें म्हजे खातीर ताच्या एकल्याच पुताक ताणें धाडला, कशें ताच्या पुतान म्हजे खातीर प्राण अर्पिला, हें सकट देवाचें बरेंपण आमी नियाळ केलो जाल्यार ताचे थंय येवंक आमी लजेवचें ना. मात्र न्ही, आमी सूख केल्ल्या वेळार ताचे मुखार येवन सॉरी मागूंक की आमी फाटीं सरचे ना. तर मुखार भोव न्ही भणीनो, आमी देव आमकां शिक्षा दिता, देव आमकां तें धाडटा, देव आमचेर हें धाडटा म्हूण भियेचें म्हूण गरज ना. बगार देवाच्या बरेपणाचेर फाती येवन ताच्या मोगा खातीर आमी अर्गां दिवन आनी त्या मोगा विरोध केल्लीं फातकां वळखून घेवया आनी एक नवें जिवीत जिवंक सुरू करया. कित्या सर्वेस्पोर आमचो देव काकुळत करता आनी बोगसाणें दिता. प्रार्थया. भोव न्ही भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे जॉसलिन लिओनार्ड क्रास्ता लोरेटो, सायमन रोड्रिगस दुबाई, जे डायस शिरताडी, एमिलिया डिसोजा केम्मण्णो, लिव्या डिसोजा कारकळ, एनेल अन्शुल डिसोजा वालेन्शिया, मिकाइला रोड्रिगस दुबाई, बाब सिरिल फर्नांडिस बांगलादेश, एंटनी पेरेरा मुंबई जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांची नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ते सांगता मार्सेलीन मोंतेरो मोडबिद्रे आनी सिरिल पिंटो उजिरे देवादीन जाल्लो दीस सर्वेस्पोर देव तांकां सस्नीक विशय फोव करून दी. ते सांगता सर आमच्या कस्के ते सवांचो उडास काडया. जे कोणाक आमी आमची मागणी बसयल्यांत तांचे पासून आमी मागया. पिडेंत आसच्यांचो, कश्टांत आसच्यांचो उडास काडया. आनी मागणें जावन आयचें कीर्तन आमी मागया. कीर्तन 78. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार थापी नाका. वेगी वेगी तुजी कनवळाई आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळय बुजवणे विणे आसां. पाव आमकां देवा आमच्या सोडवून धरा. तुज्या नांवाचे वडविके पासो दी आमकां आदार. तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां बोगोस आनी आमकां निवार.
खैद्यांचें रुदान पावो तुजे मुखार, मरणाचें फर्माण जाल्ल्यांक तुजे व्हडले पदवेन निवाड. पळय, आमी तुजी परजा तुज्या सरोवाच्यो शेळयो सदांकाल तुजी स्तुती करतल्यो. आमचे संततेचे संततेक तुजी महात्कार्यां वर्णित वेतल्या. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229. पहिले परत मेळटा. मोग आसूं.